good morning and welcome back to my channel with the Govan Vloggers. I hope तुम्ही सगळी बरी आहात म्हणून आणि आम्ही हा बरी. सो 2 दीस माझे व्लॉग्स येवंक ना, बट टुडे डेफिनेटली व्लॉग्स घालया म्हटले बिकॉज 2 दीस माझे गॅप पडत हा आणि मे बी माझे सबस्क्रायबर्स रावता आसतले व्लॉग्स येवंक ना म्हणून. आणि फर्स्ट ऑफ ऑल आयज म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करतलें 2 मिनटां तुमकडेन मातशें उलयतलें बिकॉज खूब दीस जाले जस्ट विडियोज कॅप्चर घालता न्हू, ताका लागून मातशें म्हटलें आयज म्हाज्या सबस्क्रायबरां कडेन उलयतलें. आनीक आमची ट्रिपूय बरी जाली वेलंकनी आनी टायर्ड जर्नी आसली, मातशी टायरींग बिकॉज ऑफ बाबा. ताका दोर हे सायडीन ते सायडीन आनी मागीर हांवूय सीक जालें. दुसऱ्या दीस घरा येवन बाबाय सीक जालो, थंड भरली आनी मागीर बॅक टू नॉर्मल. 4 दीस लागले आमकां एक सेट जावपाक मातशें. आनीक कालूय हांवें ब्लॉग घालूंक ना, बट कालचे हांवें विडियोज थोडे कॅप्चर केल्या. आमी काल लंचाक गेल्ली पोरवोरीम जॅकफ्रूट रेस्टॉरंटान. ओके, आनी तुमकां लोकेशन एक्चुअली घालतलें आहलें, बट म्हाका उगडास ना शूट करपाक एक्झॅक्ट. ओके, द रूट शूट करूंक. सो बट तें न्हू आमचें मॉल दी गोवाच्या पयलीं आहा तें एक्चुअली लोकेशन पळयता, ट्राय करता घालपाक आयच्या ब्लॉगान खंय तें. सो तुमी ट्राय करा, तें रेस्टॉरंट बेस्ट आहा आनी जेवणूय बरें मेवता, लायक फीश थालीज वा वेज नॉन वेज कोंबोज एवरीथींग. आनी तेंचे स्विगीचेर झोमॅटोचेरूय हा दिसता, बट इन एंड अरावंड एरिया. ओके, कोण पोरवोरीम बा रावता तेंकां बा बरें तें. आनीक बरें हा ओवरऑल. ओके, सो तुमी ट्राय करा जॅकफ्रूट रेस्टॉरंट. तुमी गुगलाचेर घातल्यार येतलें. ओके, सो मागीर दाखयता तुमकां. आनी आतां हांव म्हजें कुकींग स्टार्ट करता. ऑलरेडी सगळें सेट केलें, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट बा जालो. ओके, सो आयज आमगेर फीश कितें हाडला तें दाखयता. ओके, सो आयज आमगेर हाडल्या कोंकरा. ओके, आनी ह्यो थोड्योश्यो लेपो करी करपाक. सो हे बरें रेशात करतलें हांव. ओके, आनी इल्ली आतां कोडी वांटा आनी तेच बरोबर मागीर रायसूय दवरूंक जाय म्हाका. ओके, सो कोणाक लायक कोंकरा कमेंट करून सांग आतां. सो आतां कोडी करता. ओके, सो ऑलरेडी हांव कोकोनट ग्रेट करून फ्रिजीन दवरता, मागीर म्हाका बरो पडटा तो इल्लो यूज करपाक. आनी म्हाका कडेन न्हू हें ना, कितें तें आमचें आदोळी ना कांटपाक. सो हांवें तो इलेक्ट्रीक हाडला ग्रेट करपाचो, दाखयता तुमकां. ब्रेवनी कंपनीचो. ओके, आनी तेका ब्लेड आहा, सो ती हिंगा लावपाची आनी कोकोनट दवरपाचो आनी एक ताट दवरपाचें. सो तेजेर मागीर बरें आतां आमी आदोळीचेर कांदता न्हू तशें बारीक जावन येता, बेस्ट सारकें. ओके, सो हांव न्हू रेड काश्मीरी चिलीज यूज करना फॉर करी. म्हाका ह्यो मिडियम स्पायसी चिलीज लायक, सो हांव त्यो यूज करता. सो आतां हांव करता लेपो करी. सो तेच्या पयलीं मातशें मिक्सराचेर वांटून घेता.
रेशाद मसाला लावन दवरला कोंकराक आनी हिंगासर सायड बाय सायड लेपो करी बा रेडी जाता म्हाजी. ओके, ऑलमोस्ट जाली, बॉयल जावन लेपोय बा शिजल्यो आनी बरी टेस्टी जाल्या सारकी करी. सो गायज म्हाजें कूक करून जालें, सगळें मॅरिनेट बाग केलां. आतां फकत फीश फ्राय करपाचें आनी मागीर जेवपाचें. ओके, सो ह्या व्लॉगान न्हू हांव थोडेशे कितें क्लिप्स घालतलें. ओके, मिन्स एज अ कंबायन हांवें तें पयलीं शूट केल्लें पूण म्हाका उगडास ना तें एड करपाक व्लॉगान. सो आमी वेलंकनी गेल्ली न्हू, सो कितें बारीकशें शॉपिंग केल्लें आनी तितून आमी शॉपिंग म्हटल्यार थिंगा चडशें शॉपिंग म्हटल्यार जाणा तुमी पयलां आसतलें कोण वेलंकनी वा पावल्या ती ओन्ली कितें अहें देवाच्यो वस्तू जावं कितें खावपाच्यो वा तोहलें हलवा वा तोहलें. सो तें दाखयतलें आयच्या व्लॉगान आमी कितें हाडलां तें. आनीक न्हू आमी थिंगासर एक फोटो क्लिक केला. ओके, आनी तें एक्चुली एवरीवेर आसता. खंयूय तुमी आतां भोंवपाक बा गेली न्हू, फॉर एग्जाम्पल तुमी आतां वेकेशनाक बा वयता आवट ऑफ गोवा जाल्यार एवरी प्लेस आसता तें एक फोटोग्राफी टायप. ते मागीर फोटो तुमकां प्रिंट बा काडून दिता. सो सेम आमकां थिंगासरूय मेवलें वेलंकनी. आनी तशेंच पयलीं लास्ट टायम बा आमी दुबय गेल्ली न्हू, सो दुबयूय आमी डेजर्टान बा थोडेशे आमचे फोटोज काडलेले. सो तेय हा, तें दाखयता तुमकां मागीर आनी वेलंकनीचोय दाखयतलें. ओके, खूब फोटोज हा काडलेले आनी ते म्हाका बरें सेट करूंक जाय. मिन्स हांवें ताका सांगलें म्हाका प्रिंट नाका, डायरेक्ट फ्रेमीन घालून दी म्हूण. सो तेणें आतां म्हाका फ्रेम करून दिल्या. ओके, सो ती तुमकां दाखयता. सो ही पळय, ही फ्रेम तेजी. ओके, दिस इज नॉर्मल सायज आनी हो फोटो. सो फोटो आमी वेलंकनी काडला. ओके, आनी ताका फाटल्यान हें स्टँडूय हा दवरपाक. सो ओन्ली 150 रुपीज कितें हेजें फूल करपाक फ्रेम बा. आनी विदीन 15 to 20 मिनट्सांनी करून दिता. त्या म्हणजे तुजें शॉपिंग करून तुवें मागीर रिटर्न येवपाचें. ओके, आनीक थिंगासर आमी मागीर थोड्योश्यो वस्तू घेतल्यो देवाच्यो आनी त्यो सगल्यो बेंचार केल्यो. आय मीन ब्लेसींग करून हाडल्यो फादरा कडल्यान. आनी एक्चुली ते शॉपार सांगता ब्लेस केल्लें आहा, बट आमी परत केलें आनी एक फावट. ओके, आनी कांय हाडूंक ना आमी चडशें एज युजल. आनी बिचारूय वचोंक ना, थिंगा बीचूय आहलो क्लोज बाय वेलंकनी. सो म्हटल्यार नेक्स्ट टायम केन्ना वचपाचें. एक्चुली न्हू तेच दिसा ट्रेन आहली सेम डे, बट आमी ते ट्रेनीन येवंक ना बिकॉज ऑफ बाबा. आनी आमकां मातशें भोंवपाकूय जाय आहलें तेका लागून. आतां म्हटलें गेलीं आनी रोकडींच येयली आनी आमी फस्ट टायम गेल्या वेलंकनी तेका लागून. सो आतां म्हणलें नेक्स्ट टायम बा केन्नाय गेली जाल्यार सेम ट्रेनीन रिटर्न येवपाची. ओके, आनी ट्रेनीन मातशे त्रास जाले बिकॉज बाबा आमचो ल्हान न्हू आनी न्हिदपाक बा रातच्यो मागीर ते लायट बा ऑफ कोत्ता. सो मातसो भिवपाक लागलो. ओके, आनी एक म्हाका सांगूंक जाय आहलें, एक्चुली म्हाजे थोडेशे व्लॉग्स आमच्या टीव्हीर पळयतालें घालून. ओके, युट्यूबाचे. सो म्हाका तितली थोड्या व्लॉग्सांनी क्लियरिटी दिसता आनी थोड्या व्लॉग्सांनी म्हाका मातशें ब्लर कशें दिसता, तितली क्लियरिटी येयना. आय डोंट नो वाय. ओके, सो तुमी बा म्हाजे व्लॉग्स पळयता आसतली न्हू, सो म्हाका जस्ट कमेंट करून सांगात लायक इफ द क्लियरिटी इज गूड ऑर इम्प्रूव जावपाक जाय. सो आय वील ट्राय टू इम्प्रूव विडियो क्वॉलिटी. तशें म्हाका एडिटिंगाक मेवता आतां टायम मेवता मातसो मातसो. ओके, सो एकॉर्डिंगली आय एम डुईंग. सो आतां तुमकां म्हाजे वेलंकनीचो दाखयलो न्हू फोटो. सो आतां हिंगासले दाखयता. सॉरी,
दुबयचे. ओके, थोडेशे कॅप्चर केल्ले डेजर्ट सफारीचे. सो ते व्हिडिओ सॉरी क्लिपिंग्स थोडेशे कितें आहा ते प्रिंट करून हाडलेले आमी आनी तेंच्यांनी बरी बुकलेट दिल्या. ओके, ती दाखयता. सो ही तेंची बुकलेट. ओके, ही बुकलेट डेजर्ट सफारी टुराची. ओके, अनफॉर्गेटेबल मुमेंट्स. सो ही तेंची फूल पॅकेजीची. ओके, डेजर्टान फोटो काडटा ते आनी दिस इज द बॅकग्राउंड. फूल दुबय कॅपचे फोटो केले ते बुर्ज खलिफा बा दिसती पडटा. ओके, आनीक आमी हितून फोटो घालूंक ना. हिंगा फोटो घालपाचो एक्चुली, बट आमचे कडेन 4-5 हा फोटो, सो ताका लागून आमी घालूंक ना. ओके, आनी हिंगा हे पळय कॅमल रायड, मागीर एन्जॉय विथ फॅल्कन, क्विक बायक रायड, मागीर डान्स आनी फायर शो बा सगळें आमकां दाखयल्लें. तें हांवें पयलींच्या म्हाज्या दुबयच्या व्हिडियोन घातलां. ओके, तुमी वचोन पळोवंक शकता. लायक सगळें घातलें हांवें तितून दुबयच्या व्लॉगान, आहा म्हाज्या व्लॉगान. आनीक हो फोटो न्हू, हो फोटो आमी दुबय मॉलान क्लिक केलेलो. ओके, सो थिंगा जायते ड्रेस कोड आहले तेंचे. सो तुमकां खंयचो लायक जाता तो तुमी करपाचो सिलेक्ट आनी मागीर ते तुका तशें न्हेसयता अकॉर्डिंगली. ओके, सो दिस इज मी एंड माय हजबंड हियर. आनी बेंगल आनी बर्ड बा दिस इज जस्ट डेमो बर्ड दवरलेले ते. ओके, सो हे थिंगासोर हें केलां दुबय. आनी हो नेक्स्ट फोटो हो आमचो डेजर्टान काडला दोगांयचो. सो ह्या आतां फोटो एक्चुली खूंय कितें वॉलाक बा लायतलो म्हणल्यार म्हाका फूल फ्रेम करची पडटली. दिस इज अनदर वन इन डेजर्ट. मागीर हो कॅमलाचेर बसून काडला. ओके, हो कॅमलाचेर कॅमल रायड केल्ली आमी. सो कॅमलाचेर काडला. आनी हो हांवें हेचेर इगलाचेर थिंगासोर. पयलीं हांव मातशें स्कॅर्ड कशें जालें, म्हाका हें करीत म्हणून ते बर्ड. मागीर तो म्हणूंक लागलो तेंचे हें आसता ते गायड, कांय करना ते. आनी तशेंच मागीर हो अनदर वन. ओके, आनी हो आमी जस्ट वन स्टँडींग पोजान काडला. कितले फोटोज आहा आतां म्हाका कांय गम ना कितें कशी फ्रेम करूं ती. आनी हो लास्ट वन जालें. ओके, सो आतां हे सगळे फोटो एक धाकटी कॉलाज कशी करून वॉलाक लावचे पडटले. आनीक तशेंच तेंच्यांनी तुका अमके फोटो सिलेक्ट करूंक लायता ते थिंगा डेजर्टान. आनी मागीर म्हणटा लायक घेता आसतना मागीर सो मागीर ते न्हू लायक सगळेच प्रिंट काडून हाडटा फोटोज आनी मागीर बेश्टे फॉसार कोत्ता घेवपाक लागून. तेंचोय बिजनस न्हू तो, सो मागीर घेवचें अशें पडटा. ओके, आनीक या दॅट्स ऑल. सो आतां हांव फीश फ्राय कोत्ता आनी मागीर मेवता. ओके, सो बाय. न्यू काडलीचें उदघाटन केलें. कितें म्हणटा तेका? कोकरा. कोंकरा. येदी मोठी सारकी न्हू. म्हणजे बेडसांच्या ना. तुझी अनबॉक्स कर. कोणाचें? तुजें? नाही हय म्हाजें घातलेलें. हय हांवें घालून पळयलां. पॅकींग मात बेस्ट करता ते न्हू. बरें आहा. गिफ्ट
आमकां थिंगा ऑरंग ब्लू हाडलें. वयस नायस. This is holy water, no? This is oil. Okay, and this is what? Halwa. This is म्हणजे बिडसांचे hand jewelry. Shamuli's hand jewelry. बिचारी 3 उरले एक आमकां गरम गरम चनास. pink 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 pink. You do you do hold yes ना hold no चल गो enough now. So guys, तुम्ही ह्या प्लॅटरान पळयता आसतले न्हू. सो दॅट इज अ स्पेशल जॅकफ्रूट चिली. ते तुम्ही चिकन म्हणून समजशात, बट ते चिकन न्हू, ते तेंच्यांनी स्पेशल जॅकफ्रुटाचें केलां. ओके, सो थिंगा वचून तुमी ट्राय करात. आनी हें किंगफीश आनी चिकन फ्रायड रायस आमी ऑर्डर केल्लो. सो हें पोरवोरी रेस्टॉरंट हा, जॅकफ्रूट रेस्टॉरंट. ओके, वचून ट्राय करात. Tell mama. Take. Hello. Hello. Take. Mama. Okay, go. Okay, take this. सो आज म्हटलें इवनिंग टी टायमान फ्रेंच फ्रायज फ्राय करतले आनी अलॉंग वीथ दॅट गार्लीक मायो. ओके, दाखयता तुमकां. सो हिंगा हांवें क्रिस्पी फ्रेंच फ्रायज केले आनी हें न्हू गार्लीक मायो आमी केला घरा. ओके, सो नाव वी आर एन्जॉयींग आवर टी टायम. चलो गेला. Where you went? Oh, you became girl. You became girl, Baba. Girly you became, Magashi. Chi. Chissa. Chi. I did.